आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला काल सुरक्षा विशींच्या मंत्रिमंडळ समितीची बसका जाली। देशभरात गरजेच्या इंधनाचो उणाव ना अशें आश्वासन सरकारान दिलां। पीएनजी कनेक्शनांच्या विस्ताराचेर भर दिला। अमेरिकेन इराणाच्या वीज प्रकल्पांचेर हल्लो केल्यार हॉर्मुझ सामुद्रधुनी पुरायपणान बंद करपाची धमकी इराणान दिल्या। आसाम, केरळम आनी पुडुचेरीन जावपा आशिल्ल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज सादर करपाची प्रक्रिया आज सांजवेळा सोंपता। सरकार आज म्हत्वाच्या धोरणात्मक खणीज ब्लॉकांच्या पावणेचो 7वो टप्पो सुरू करतले। स्कॉशान डिफेंडिंग चॅम्पियन अनाहत सिंगान मुंबईन जाल्ल्या इंडियन ओपनान बायलांच्या एकोडी गटान किताब जिखलो जाल्यार अभय सिंगान दादल्यांच्या एकोडी गटान जैत मेळयलें। आतां पुराय खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अस्तंत आशियांत चालू आशिल्ल्या संघर्षाच्या फाटभुंयेर परिस्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर काल सुरक्षा विशींच्या मंत्रिमंडळ समितीच्या बसकेची येजमानकी चलयली। मोदी हांणी सांगलें, हो संघर्श ही एक सतत बदलपी परिस्थिती आसा आनी पुराय संवसाराचेर ताचो कसलो ना कसलो परिणाम जाला। अशे परिस्थितीन ह्या संघर्षाच्या परिणामा पासून नागरिकांक राखण दिवपा खातीर सगळे यत्न करचे पडटले अशें तांणी म्हळें। तशेंच म्हत्वाच्या वस्तूंची साठेबाजीन काळा बाजार जावचो न्हय हे खातीर राज्य सरकारां कडेन योग्य समन्वय सादचो अशें तांणी सांगलां। मंत्री आनी सचीव हांचो आस्पाव आशिल्लो गट तयार करपाचो निर्देश प्रधानमंत्र्यांनी दिलो। प्रधानमंत्र्यांच्या कार्यालयाच्या निवेदना प्रमाण बसके वेळार कॅबिनेट सचीव डॉ. टी.व्ही. सोमनाथन हांणी संवसारीक परिस्थितीचेर आनी सगळ्या संबंदीत मंत्रालयांनी आनी खात्यांनी आतां मेरेन घेतिल्ल्या आनी नियोजीत केल्ल्या उपाय येवजणे विशीं सविस्तर सादरीकरण केलें। गरजेच्या वस्तूंची सतत उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर अल्पकालीन, मध्यमकालीन आनी दीर्घकालीन उपायांचेर सविस्तर चर्चा जाली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अस्तंत आशियांतल्या बदलत्या परिस्थितीच्या फाटभुंयेर पेट्रोलियम, कच्चे तेल, वायू, वीज आनी सारे क्षेत्राच्या स्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर उंचेल्या पावंड्यावेल्या बसकेची अध्यक्षता केली। देशभरात अखंड पुरवण, स्थिर लॉजिस्टिक्स आनी कार्यक्षम वितरण सुनिश्चित करप हो नवी दिल्लींत जाल्ले ह्या बसकेचो मुखेल हेतू आशिल्लो। संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग, केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह, अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन, विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर, शेती मंत्री शिवराज सिंग चौहान, पेट्रोलियम आनी नैसर्गिक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी, वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल, रसायन आनी सारे मंत्री जे.पी. नड्डा, नागरी विमानन मंत्री के. राममोहन नायडू, उर्जा मंत्री मनोहर लाल आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव ह्या बसकेक हाजीर आशिल्ले। देशभरात गरजेच्या इंधनाचो उणाव ना अशें आश्वासन सरकारान दिलां। तेल रिफायनरीज पुराय क्षमतेन काम करतात आनी पेट्रोल आनी डिझेलाचो फावो तो सांठो उपलब्ध आसा। किरकोळ दुकानांनी कसलोच उणाव जाल्ल्याची नोंद जावना। घरगुती एलपीजी सिलिंडराची पुरवण सुरळीत सुरू आशिल्ल्याचें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान निवेदनात म्हळां। तशेंच सरकारान राज्यांक वेपारी एलपीजीचें वांटप वाडयलां। शिक्षण संस्था आनी हॉस्पिटलां सयत मुखेल क्षेत्रांक प्राधान्य दिलां आनी पीएनजी कनेक्शनाच्या विस्ताराक प्रोत्साहन दितात अशें निवेदनात म्हळां। तशेंच राज्यांक घरगुती आनी वेवसायीक गिरायकां खातीर नवीं पीएनजी कनेक्शन सोंपी करपाचो सल्लो दिला। एलपीजीचो सांठो आनी काळो बाजार आडावपा खातीर वेगवेगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी धाडी घालप चालूच आसा अशें मंत्रालयान सांगलें। अमेरिकेन इराणाच्या वीज प्रकल्पांचेर हल्लो केल्यार इराण हॉर्मुझ सामुद्रधुनी पुरायपणान बंद करतलो आनी इराणाचे वीज प्रकल्प परतून बांदले बगर उदका मार्ग उगडचो ना अशी शिटकावणी इराणच्या इस्लामीक रेव्होल्युशनरी गार्ड कोर IRGCन दिल्या। अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी इराणान 48 वरां भितर हॉर्मुझ सामुद्रधुनी उक्ती केली ना जाल्यार इराणांतल्या वेगवेगळ्या वीज प्रकल्पांचेर हल्लो करून ते नश्ट करतले आनी हाची सुरवात सगळ्यात व्हडल्या वीज प्रकल्पाचेर हल्लो करून करतले अशी शिटकावणी दिल्या उपरांत IRGCचें हें निवेदन आयलां। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात। ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन। तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन। एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर।
आसाम, केरळम आनी पुडुचेरीन जावपा आशिल्ल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज सादर करपाची प्रक्रिया आज सांजवेळा सोंपता. फुडल्या म्हयन्याच्या 9 तारखेक दोनूय राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांत एकाच पावंड्यान मतदान जातलें. मंगळारा उमेदवारी अर्जांची छाननी जातली. उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाची निमाणी तारीख आसा 26 मार्च. तामिळनाडून 23 एप्रिलाक एकाच पावंड्यान मतदान जातलें. अस्तंत बंगालांत 23 आनी 29 एप्रिलाक 2 पावंड्यांनी मतदान जातलें. तामिळनाडू खातीर अस्तंत बंगालांतल्या वेंचणुकेच्या पयल्या पावंड्या खातीर अधिसुचोवणी ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेक जारी जातली. अस्तंत बंगालांतल्या वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पावंड्या खातीर अधिसुचोवणी 2 एप्रिलाक जारी जातली. चारूय राज्यां खातीर आनी केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर मतमेजणी मायाच्या 4 वेळ जातली. भारतीय जनता पक्षान केरळांत जावपा आशिल्ल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारांची आनीक एक वळेरी जाहीर केल्या. वर्कला विधानसभा मतदारसंघांतल्यान अॅडव्होकेट एस. स्मिथा हांकां उमेदवारी दिल्या. केरळांतल्या 140 वांगड्यांच्या विधानसभे खातीर 9 एप्रिलाक मतदान जातलें आनी मायाच्या 4 वेळ मतमेजणी जातली. केंद्रीय कोळसो आनी खण मंत्री जी. किशन रेड्डी आज म्हत्वाच्या धोरणात्मक खणीज ब्लॉकांच्या पावणेचो 7वो पावंडो सुरू करतले. ह्या 7व्या पावंड्यान खण लीज आनी कॉम्पोजीट लायसन्स खाला वेगवेगळ्या राज्यांतल्या 19 ब्लॉकांचो आस्पाव जाता. ह्या ब्लॉकांत नितळ उर्जा, प्रगत तंत्रज्ञान, खत उद्योग आनी धोरणात्मक उद्योगां खातीर गरजेची वेगवेगळ्या खणिजांचो आस्पाव जाता. सर्वोच्च न्यायालयान सगळ्या राज्यांक आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक कांदेंच्या परिस्थिती विशीं अद्ययावत डेटा 18 माय मेरेन सादर करपाचो निर्देश दिला. तातूंत अधिकृत क्षमता आनी गर्दीचे उपाय काडपा खातीर घेतिल्लीं पावलां हांचो आस्पाव आसा. हालींच्या एका आदेशान न्यायमूर्ती विक्रम नाथ आनी न्यायमूर्ती संदीप मेहता हांच्या खंडपीठान महिलांच्या कांदेची आंकडो आनी तातूंत उपलब्ध सुविधांचो तपशील मागला. हातूंत महिला कैद्यां बरोबर रावपी भुरग्यांच्या शिक्षण आनी कल्याणा खातीरच्या उपाय येवजण्यांचो आस्पाव आसा. केंद्रीय उर्जा मंत्री मनोहर लाल हांणी वीज ही एक मुळावी गरज आसा हाचेर भर दिला. सर्वसामान्यांक परवडपी वीज उपलब्ध करून दिवप गरजेचें आशिल्ल्याचें तांणी सांगलां. ते नवी दिल्लींत भारत इलेक्ट्रिसिटी समिट 2026च्या समारोप सत्रांत उलयताले. उर्जा मंत्र्यांनी नमूद केलें की सौभाग्य योजना आनी पीएम सूर्यघर ह्या सारक्या येवजण्यांक लागून आतां देशांतल्या पयसुल्ल्या वाठारांनी तशेंच शिमेवयल्या वाठारांनी वीज पावल्या. उर्जा क्षेत्राच्या फुडारा संबंदीत मुखेल मुद्द्यांचेर चर्चा करपाक हे परिशदेक लागून एक मंच मेळ्ळा अशें तांणी सांगलें. धोरण निर्माते, उद्देग फुडारी, गुंतवणूकदार आनी नवनिर्माण करपी एकठांय येवन उर्जा क्षेत्राच्या फुडारा विशीं विचार विनिमय करतात. ह्या शिखर सभेची फुडली आवृत्ती 2028 वर्सा गुजरातांतल्या गांधीनगर शारांत जातली अशें वीज मंत्र्यांनी जाहीर केलें. भारतीय हवामान खात्यान आयएमडीन आज केरळा, माहे, कोकण आनी गोंयांत उश्ण आनी दमाट हवामान आसपाचो अदमास उक्तायला. स्क्वॉशान काल सांजवेळा मुंबयत जाल्ले इंडियन ओपनान अव्वल मानांकीत आनी डिफेंडींग चॅम्पियन अनाहत सिंगान बायलांच्या एकोडे गटांतले किताब जिखलो जाल्यार अभय सिंगान दादल्यांच्या एकोडे गटांत जैत मेळयलें. अनाहत सिंगान दुसरे सुवाते वेले इजिप्टाचे खेळगडे हॅना मोताजाचेर 3-1 अशें जैत जोडलें. मजगतीं अभयान वीर छोटराणीचेर सरळ सेटांनी फक्त 32 मिनटांनी 3-0 अशें जैत मेळयलें. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला काल सुरक्षा विशींच्या मंत्रिमंडळ समितीची बसका जाली. देशभरांत गरजेच्या इंधनाचो उणाव ना अशें आश्वासन सरकारान दिलां. पीएनजी कनेक्शनाच्या विस्ताराचेर भर दिला. अमेरिकेन इराणाच्या वीज प्रकल्पांचेर हल्लो केल्यार हॉर्मुझ सामुद्रधुनी पुरायपणान बंद करपाची धमकी इराणान दिल्या. सरकार आज म्हत्वाच्या धोरणात्मक खणीज ब्लॉकांच्या पावणेचो 7वो पावंडो सुरू करतले. स्क्वॉशान डिफेंडींग चॅम्पियन अनाहत सिंगान मुंबयत जाल्ले इंडियन ओपनान बायलांच्या एकोडे गटांत किताब जिखलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 6:30.